रात में 2 बजे करीब में हुआ है। किधर जा रहा था वो? वो जा रहा था ओल्ड गोवा। और ये ऑक्सीजन का गाड़ी है? नहीं नहीं नहीं, नहीं, ये सीएनजी गैस है। सीएनजी गैस है। अभी किधर से किधर जा रहा था? इधर मड़कई से ओल्ड गोवा जा रहा है। ओल्ड गोवा के गाड़ी ओल्ड गोवा जा रही थी, उधर से एक गाड़ी आया। हाँ। वो पिया हुआ था ड्राइवर। हाँ, हाँ, अब उसके चक्कर में ये वो गाड़ी इधर डाल दिया, ये गाड़ी इधर से ले लिया। हाँ, इसके लिए टायर एक पड़ गया, उसके बाद पलटी हुआ गाड़ी ये। अभी ड्राइवर को मार लगा है? नहीं नहीं, ड्राइवर कुछ नहीं हुआ। क्लीनर था गाड़ी में? नहीं नहीं, कोई नहीं था। और बाद में गैस अभी क्या किया? सीएनजी गैस उड़ा दिया, बाहर ही कर दिया। अभी डेंजर कुछ नहीं उसमें? गैस में नहीं, अभी इसमें कुछ नहीं। अभी अदना से नुकसान कितना होगा होता है ये अभी पूरा खाली हुआ तो? अभी लोग बताएगा सर लोग। हाँ। तो ये जानते नहीं कितना नुकसान हुआ क्या हुआ। ये किधर लेके जाता है? ओल्ड गोवा में। कहाँ पे हो? ओल्ड गोवा कहाँ है? Old Goa pump west Goa bypass पे। ओके। देडाक सुमार आमकां इन्फॉर्मेशन येयल्लें की सीएनजी जो ट्रक आसा कंटेनर तो हांगा ओवरटर्न जाला म्हणून मडकय इंडस्ट्रियल एरिया कडेन। सो इमिजिएट आमी पॉयंटार येवन पळयला तो सीएनजी गॅस स्टेशनाचेर तेंच्यांनी तेंची गाडी जे फूल गॅस सिलिंडर फील करून ते ओल्ड गोवा ट्रान्सपोर्ट करताले। इमिजिएटली ते ड्रायव्हराच्या हांगाच्या दुसरी ऑपोजीट सायडच्यान गाडी येवन तेणी कितें केलें, आपली गॅस सेव करपा खातीर भायर घातली। गाडी ओवरटर्न जाली आनी लिकेज स्टार्ट जालो। सो इमिजिएटली गोवा नॅचरल गॅसीचे सगळे ऑफिशियल्स, आमचे ऑफिशियल्स येवन हांगा सगळे कंपार्टमेंट, जितले कंपार्टमेंट सीएनजीचे आसले तितले आमी ओपन केले आनी ती गॅस जी आसा ती रिलीज केली, कितें एक डेंजर अवॉयड करपा खातीर ऑर कितें तिका स्पार्क इग्नायट जावपाक जायना म्हणून। सो सगळी आमी गॅस ऑलरेडी ती क्लियर केल्ली आसा गोवा नॅचरल गॅसी वांगडा ऑफिशियल तेंच्या वांगडा मेळोन। आनी इन केस कितें आतां हांगा सद्या डेंजर, ड्रायव्हर बीन सेफ? ड्रायव्हर सेफ आसा, ड्रायव्हराक कांय जावना, ड्रायव्हर इमिजिएटली भायर सरलो। अदमास नुकसान कितलें? नुकसान तांकां जवळपास एक 3-4 लाखाचें नुकसान जातलें। गॅस कितलो आसता? गॅस गॅस ते around as per their manager statement the loss is around 1 lakh rupees. 1 lakh. ड्रायव्हराचें नांव जाणा? सरोज म्हणून तेजें नांव। ओके. आनी कोण नाशिल्लो गाडयेन? ना, गाडयेन तो एकटोच एकटोच आसलो। म्हळ्यार कुणेच्यान सॉरी मडकय फिलिंग स्टेशन आहा तेंचें सीएनजीचें गोवा नॅचरल गॅसीचें, ती फील करून ती gas supply old Goa Panaji त्या हॉटेलाचेर वताली। Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.